It has been an extremely hot and tiring day. Literally speaking, my legs are giving way from under my feet. We have roamed around most of the areas of Ribandar, but we have kept the most important part for the last, and that is the Ribandar Causeway. This Ribandar Causeway was constructed in the year 1632-1634, that is almost approximately about 385 years ago. This was built to cater to the horse carriages and bullock carts that were going from Old Goa to the new capital that was planned, or the new strategic important area called as Panjim or Pazankari. If we look at that particular place, if you look at that causeway, we always thought, or most of the people, it's straight from Panjim to Ribandar. But when we came here and we found that when they constructed this particular causeway, they built it in arrow shape. The arrow shape was with a reason. Now, if we see, a causeway is built along the river. A bridge goes from one side to the other. Now, this particular causeway, it is a matter of pride that when it was built at that time by the Jesuit priests, by sinking piles made out of the zambo tree in marshy land of the Khazan lands that we can see on the south side of this causeway, they realized one thing, that at some times Mandovi River was going to have a high tide, or it would have more water inside during monsoons. Now, this entire water level rising against the sides of this causeway would definitely lead to the collapse of this causeway, this road, or this access way. We have seen that in one of our bridges which has collapsed. The entire route from Ribandar to Pato at Panji, which ends near Hotel Sona, was 3,026 meters long, and at that length it was the longest causeway in Asia at that time. There is one more aspect, again of pride, that I need to mention over here, that our Ribandar Causeway, built in the year 1632-34 by the Jesuit priest on marshy land, was being built at the same time that the Taj Mahal was being built in Agra. So the contemporary architecture that was going on is amazing. When we travel on this, there are two or three places where water is allowed to come inside. We find a person catching fish at different tides. And also very, very important is, when they constructed this causeway in arrow shape to allow the water to go on either side, they also deepened the Ruwadore Creek and the Ribandar Creek so that that additional water could just go inside without putting any pressure on the causeway. It is very surprising to note that what was built to carry horse carriages, bullock carts, to supply arms and other strategic material to guard the mouth of River Mandovi, after 385 years, the ingenuity of this architecture is such that it is taking on tons of load of buses, of trucks, and of innumerable two-wheelers and four-wheelers. Today, due to many accidents, the sides are crumbling. Many lives are lost. Now, this is a very sad thing. It is not a tribute to such a famous and fantastic architecture that has come to us as our heritage. It is my appeal to the people that this particular heritage that we have, please take care when you drive along. Give the right of way
to the others. And let us maintain, protect, preserve and promote this heritage that we have given down to us by the Portuguese. आमी आता आयल्या जोकीम बाब काब्रालाच्या मिठागरान. थंय आमकां दिप्पा जेटे आगरी म्हणटा तो वर्कर दिश्टी पडलो, जो मीठ जें जालां तें काडून हांगा दवरता. पूण फुडें वचच्या पयलीं तुमकां एक सांगता की अशें जें आमचें ट्रेडिशन दवरपी आसा, ऑक्युपेशनान आसात, ते ट्रेड्स आतां आनी थोडे तेंपान दिश्टी पडपाचे ना. त्या खातीर तुमी केन्नाय जर हें पळोवंक आयले जाल्यार तुमचो कॅमेरा घेवन येयात. ह्या कॅमेरान तांचे फोटो टिपून दवरात. आनी थोड्या तेंपान आमचो जिपा बाब हांगा आसचो ना, ही ट्रेड आसची ना. कारवार पयली गोकर्ण पळय, तो गोकर्णासून हांगा आयला. तर म्हाका सांग दिपा बाब की तुमी हांगासून हें जें उदक तुमी सोडटात आनी मीठ करता, तें केन्नाच्यान करता? तें सकाळच्यान बायले उदीक घेता. सकाळच्यान बायले उदीक दवरून भायर दवरताय आनी मागीर हे भितर घेताय. पयले हितून घेताय, मागीर सांजे म्हणटकूच 3 सुमार काडटा तेदोन हिंगा भितर. हा, भितर सोडटा म्हणजे भितर कितें चिकोल बी आसा तो भायर थंय बसपाचो आनी मागीर बरें तें उदक भितर येवपाचें. आनी म्हाका सांग, हें आतां तूं आतां पळय मीठ ओडून काडटा, हें मीठ न्ही? हय, हें पळय दीस आत घालूं. दीस इज सॉल्ट, प्युअर सॉल्ट. आतां ओले आहा म्हणून तो दिसता. हय, पूण हाका सारको आमच्या गोंयचो टेस्ट येता मिठाचो. पण म्हणटकच आतां हें उदक एकदम भितर सोडलें ना, ना आतां तुमी भितर उदक सोडलें न्ही, जाल्यार मागीर तुमी मीठ केन्ना काडटा? दुसऱ्या दिसा, दुसऱ्या दिसा 3 सुमार. आनी आतां हाल्या 3 सुमार काडप. गोंयान रावना, गोकर्णसून हिंगा येता कामांक. 6 म्हयने हिंग कामांक येताय आमी. ह्या हातूर
तुका सगळो दीस हांगा वतान उबो रावचो पडटा. हय, खूप त्रास जाता. त्रास जाता, खूप त्रास जाता. हय, जस्ट लुक एट दीस. दीस मॅन हॅज बीन वर्किंग कमिंग ऑल द वे फ्रॉम आउटसाइड द स्टेट टू माय स्टेट हेल्पिंग अस टू मेक दीस सॉल्ट अँड देन ही हॅज टू टॉयल फ्रॉम मॉर्निंग टू इवनिंग and that is how this particular salt which is here lands up on our table. जरी पणजेन आनी शारान इतलीं शॉपां आयलीं आनी आतां तरेतरेचीं पाकिटांनी सॉल्ट मीठ मेळूंक लागलें, तरी आसतना म्हाका बरें दिसता म्हणजे आमच्या हांगा ह्या मिठागरान ज्ञानेश्वर खांडेपारकार जो तालिगांव रावता थंयसून ते मुद्दम हांगा आयल्या मीठ व्हरपाक. मनाक बरें दिसता तर आमी दोन क्वेश्चन तांकां विचारया अबावट हें मीठ. ज्ञानेश्वर बाब, वेलकम टू प्रायम टी व्ही. तुमी जे आतां हांगा येवन हें मीठ व्हरतात, आज पणजेन जंय जंय थंय आमकां पाकिटांनी मीठ मेळटा, तरी आसतना म्हाका बरें दिसलें की तुमी हांगा येवन हें मीठ व्हरता. हें मीठ तुमी कित्याक व्हरता? आमच्या ह्या मिठान आमकां जेवणाची टेस्ट बरी मेळटा. व्हेरी गूड. आमकां आमी एरदेशे आसतना पासून आमी मीठ हेंच वापरता. आमची आवय बापूय आज्या पर्यंत आमी मीठ हेंच वापरता. हेंच व्हरता आमी पीठ मिठाची पिशवी वापरिना. ओके. आनी हें जें मीठ आसा जे पयलीं मेळटाले आनी आतां मेळटा हातूंत तुमकां मातसो कितें फरक बी दिश्टी पडला? तितून फरक असो व्हडलोसो कांय ना. कांय ना. पूण हें रुचीक अशें तरी रुचीक आमकां हें रुचीक. हय, पूण म्हाका आवडटा हें मीठ. पयलीं म्हाका याद जाता हें मीठ गाड्यांनी घालून ते आमच्या गांवांनी हाडटा घालून भोंवताले आनी ज्या खूब वर्सां पयलीं आमी येता आसतना आग्रा वचून मात्यान घालून येताले घरा वाड्यार. हां, पाटल्यान घालून. आनी आनी घेता आसतना ते कशे घेताले तुमी? आमी ते तेन्ना म्हाजे यादीक रुपयान पड बीन घेताली. हां, ती पड आसताली. हय, ती रुपयान पड घेताली. रुपयान पड. आतां रुपया कांय वालोर उरूंक ना. तर आतां ह्या मिठाक 50 रुपया वालोर ना. 50 रुपयाक वालोर ना. पूण ह्या मिठाक आतां कितले पडटात? आतां तेंच्यांनी गेल्या वर्सा खंय कितें गेल्या वर्सा कशें आसलें 50 आनी आतां तेंच्यांनी 70 गेल्या. आतां तरी आसतना आमी मीठ हें व्हरतलेच. हय, व्हरतलेच. इनफॅक्ट मनाक बरें दिसता की आमचो गोंयकार खांडेपारकार बाब सामको वेरी स्ट्रोंगली मेक्स अ स्टेटमेंट की आमी हेंच मीठ व्हरतले, पयशे 1 रुपया आसूं वापरतलो. हांव अशें हें मीठ म्हाजे फुडें भुरग्याचें हांव नको. इनफॅक्ट दीस इज अनदर व्हेरी व्हेरी स्ट्रोंग स्टेटमेंट. आपूण आसा म्हणसर हेंच मीठ घेतलो. आमचे जर हे गोंयकार हेंच जर ध्येय घेवन असल्या मिठागारांनी आयले जाल्यार जे आमचे हांगाचे लोक जे मिठागारांसून मीठ काडटा तांकां लायव्हलीहूड मेळटले, तांकां पयशे मेळटले. लेट अस ऑल प्रोसीड टू दीस मिठागार्स टू बाय दीस सॉल्ट वीच इज मच टेस्टी अँड वीच हॅज बीन इन यूज फॉर जनरेशन्स इन द हावज ऑफ मिस्टर खांडेपारकार. खांडेपारकार बाब, थँक्यू व्हेरी मच. ओके, थँक्यू.
आमी हांगा आतां आग्रान मीठ जें वयर काडटा, निवळ निवळ मीठ जें वयर काडटा तें तुळशीबाई आमच्या बरोबर आसा. ताचो आमी दोन मोलादीक उतरां आयकुया की ती हें इतलें सामकें त्रासाचें काम आमच्या टेबलाचेर जें मीठ येता तें निवळ करून तें वयर काडटा ते आमी हांगा पळयतात. हय, पूण म्हाका सांग, आतां तुवें हें हांगा मीठ वयर काडच्या पयलीं तुवें थंय वचून तें उदक भितर सोडलें. हय, कित्याक सोडलें तें? तें उदक फाल्यां मीठ जावंक नाका. आं, फाल्यां मीठ जावंक जाय न्हू. आं, फाल्यां मीठ जावंक जाय म्हणून. हय, ताका लागून सोडटाय. ओके, आनी हें काडच्या पयलीं सोडटा तुमी तें? न्हय, काडचे पयले सोडटा आनी मागीर भरता. आं, मागीर परतें भरता. ओके ओके ओके, गमले. हय, आनी आतां हीं कितलीं वर्सां करता तूं? आमी जायते वर्सां जालें येवं गोंयकार. चड मा इशेक मास जातले. कितले? इशेक मास जातले. आग्रांनी येवन? येवन. ओके, तिकल्यांनी उदक सुकयले. आगर सगळे सुकयले. सुकयले उपरांत आनी उदक घेतले भायर, भायचे उदक घेतले आनी पांयान मस्तयले आनी मागीर मीठ उडयले. मागीर मीठ उपरांत आनी पत्ती हय घातले आनी मीठ उडोवचें पडटा. हय, मीठ उडोवचें पडटा. मागीर ते सुकयले मानी पत्ती, पत्ती सुकोवन आनी हें करता ते उदक. मागीर मीठ जाता. हय, दुसरे दिसा काडप. हय, ना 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 ना, सदांच काडप. सद्दां काडप. हय, मागीर पयले ते चिकला काम करता पळय तेन्ना आमी उदक चड हें करता ते सामकें सुकयता. आनी सगळ्यान पयलीं? हय, सगळें सगळ्यान पयलीं. ओके ओके ओके. मागीर ते उपरांत आतां पयलीं कितले वयन जाले, आतां 4 म्हयने जाले ते काडून. हां, 4 म्हयने सद्दां काडप. मागीर मागीर आतां एप्रील काबार न्हू म्हयनो. मागीर बंद बंद. मागीर तुमी गांवांक वयता? गांवांक वयता आमी आनी परती येता. मागीर परती येता? परती येता. आगर सुकयता आनी मागीर परती काम करता. परतें सुरू काम. हे सगळें मेरे बिरे सगळें आमी हातीन करपाचें. तें ह्यो सगळ्यो मेरो तुमी हातान करता? हय, हातीन करता आमी. आनी कसले करता? खरें बी घेवन न्ही? ना ना ना, सगळें हातीनूच. ओके, थँक्यू वेरी मच. देव बरें करूं तुळशी बाय. आमच्या बरोबर आसा राजू आगेर. राजू बाब, वेलकम टू प्रायम टी व्ही. राजू बाब हांगा ह्या आग्रान गेल्लीं 10 वर्सां काम करता. आतां उलोवया आमी राजू बाबा की 10 वर्सां पयलीं ताणें कितें पळयलां, आतां कितें जालां आनी ताचें एक्सपिरियन्स कितें तें. राजू बाब. यस सर. सो तूं कितलीं वर्सां हांगा आशिल्लो? आतां 10 वर्सां जालें. 10 वर्सां जालीं. बरें, म्हाका एक सांग, पयलीं जें पळय तुमी मीठ काडटाले आनी आतां मीठ काडटा, तें कमी जालां काय चड जालां? आतां सुबेज जाला. आतां सुबेज जाला? सुबेज जाला. म्हणजे कितें, आदलें कितें जाता, आदलें लोक मीठ व्हरतालें खावपाक. आतां कितें जाला, कोण आतां माडांक घालता कितें, आतां कितें भायले हें कोत्ता. ओके, शॉपांनी मेळटा? शॉपांनी मेळटा. शॉपांनी. हय. बरें, म्हाका सांग, आतां तुमी जेन्ना पळय घरा कडेन नाजाल्यार तुमच्या गांवान नाजाल्यार आनी खंय मीठ यूज करता, आमी जेवता आसतना मीठ घालता न्ही, तर तुज्या प्रमाणे खंयच्या मिठाक रूच आसा? ते पाकिटांनी मेळटा ते काय हें जें आमच्या दर्याकसून काडटा ते? एक्चुली सांगपाक गेल्यार न्हू, हे रुची. हे रुची? हे सारकें. वेरी गूड. आं, ओके. तें सांगता न्ही, काडटा न्हू तें खंयचें, हातरां काडटा. हातराचें म्हणजे कितें, तें कोण होऱ्यान काडटा. होऱ्यान काडटा. हें आमचें कितें, फ्रेश काडटा आमी. ओके ओके. आमी उदीक घालून धुवन सारकें हें करून काडटा आमी. ओके, आनी आतां पळय, आतां हांव हांगा बसल्या न्ही, आमी हांगा फाटल्यान जर पळयत जाल्यार हांगा तो चितो आयल्लो आसा हांगा असो, हे कसो वयर झाडां झाडां कशें, तें कितें आनी तें तुमकां त्रास दिना? ना ना, आमकां त्रास बी तसलें कांय ना तें. पूण तें आतां तशेंच दवरता काय तें वयलें पयलें काडटात तुमी? आमी पयलें काडटा, एक्चुली सुकयता आमी, आगोर सुकयता. एक्चुली आमचे आगोर आख्खें सुकयता तें. ओके. आं, म्हणजे उदकान तें जाय जाता तें. हां, म्हणजे एक पसो मास जोडलो न्हू, पावस फाटल्या दिसा पावस जोडलो, ताका लागून तें म्हणून जालां तें. म्हणजे जर तुमी हें करता आसतना मदीं जर पावस पडलो जाल्यार हो शेळो जाता? नाजाल्यार जायना. पूण हो शेळो जर मिठान वचत जाल्यार मीठ पेड्ड्यार जाता? ना, मिठा पिड्यार जायना. आमी ना, आमी सोडना न्हू तें. आमी ना ना ना, आमी सोडना तें. ओके ओके. आं, तशें. बरें, आतां तूं हांगा जो आसा तो एकटोच आसा काय तुजी फॅमिली आसा हांगा? आमची फॅमिली आसा. म्हणजे कितें, म्हजे भाव आहा एकलो, धाकटो भाव, आनी धाकटो भाव हिंगा आहा, म्हजे बायल. हां, आमी दोन काडटा. ओके, तुमी कितें काडटा? दोन काडटा. दोन दोन काडटा? हय, दोन काडटा. दोन काडटा. म्हजे बायल पळय धुयता. आं, म्हणजे ती जें मीठ एकठांय करून दवरलेलें आसता तें सारकें बरें बरें तितलेंच वयर काडटा. आनी जें पोना उरता तें परतें आग्रान सोडटा?
ओके भियोन तेन्ना पत्ते सोडटा आमी पत्ते सोडटा ओके आतां आमी कितें करया आतां तुमचो मातसो तो मिठाचो पळय ढीग मारून दवरला न्ही हय आमी थंय या या In this episode of Ribandar, we have gone around and seen the small aspects of this village called as Ribandar, which, as you all know, has got the name because of the ships that were anchored over here. We have seen Our Lady of Ajuda, we have seen the Orthodox Syrian Church, we have seen the two crosses, we have seen the arsenal or Casa de Pólvora, where the Portuguese made the ammunition for their army and for their ships. And then we saw the Ribandar Causeway, and along with that, alongside what is there, we have seen the salt making pans in Morumbi or Grand. Now that is the name of the land that is where the Khazan lands are there. The Khazan lands means the marshy land where the high tide water came in, remained there for till the tide was there, and then it receded back. And during this period of the tidal water coming inside these lands and then receding back, there were many other trades, Goan trades, and families that depended on this. First of all, the fish, they allowed high tide water to come in, and wherever the exits were there, they put nets and they caught the fish. They also let the salt water come in, allowed it to settle down. The next day, allowed that settled water to go inside the pans, the fields that had been cultivated, and those particular fields allowed the salt in that water to get settled to the bottom, and next day it was collected. These are all traditionally Goan trades and occupations. Along with that, we also saw with pride the causeway that was built in 1634 and which today has been a symbol of very good engineering. Along with this heritage sites that we are trying to cover on behalf of Prime TV and the Go Goa, No Goa episodes, please keep in mind what is important is that we must preserve our heritage sites. And to preserve the heritage site, first of all, we must take care of ourselves. Safety is very, very important. When you go to different places, like we have come into this Ribandar village where we did not find much of troubles, but the most important factor which may affect your health is the sunlight. Please do not go for any tour or any visit to any site without taking precautions. Please wear a hat, please carry water bottles with you, and wear good shoes. The most important other aspect of this visit that I learned when I went to different places and I met different people was courtesy and humility. The humility that one has to show and the respect that we have to show
to any of these religious structures in Goa or wherever we go is very, very important. In this episode, we have gone very close by to Panjim, that is Ribandar. The next episodes, we are going to go a little more deeper into the hinterlands, and where I want you to accompany me on these tours on Go Goa No Goa on Prime TV. So please keep watching Go Goa No Goa on Prime TV, the best TV channel in town.